विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। फोंड्या बाजारांत फुटपाथीर अनाधिकृत बाजारकार वाडिल्ले आसात। तांचेर कारवाय करची म्हण मागणी घेवन वेपारी संघटनेन फोंड्या सीओक निवेदन भेटयलें। RDX खातीर फोंडेच्यान महेंद्र गांवकर। हे मान्य केले आमकां ती वखदर नेवो दिलो तो ती वखदर कांयच हें करनालो मार्केटान सगळी फुटपाथ ही वाडलेली वाडत गेली आनी कंट्रोल कांयच नासलो म्हणून आमी सीएमा कडेन मिटींग जाल्ली आमी सीएमाक रिक्वेस्ट करून सीएमान आमकां नवो ती वखदर दिलो आमी आज तेजी मिटींग हे ताका मेमोरंडम दिवपाक गेल्ले 3 वीक कंप्लीट आपूण जाग्यार घालता म्हणून एका आठवड्यात करता आता तेणें EMI आपूण सगळे तेजे स्टाफाक आपूण नोट बी घालून प्रोसिजर चालू केला। तुमचो डिमांड फक्त भायरचे बसता तांकां हे काडपाचे भायर बसता तांकां काडपाचे आनी रोडार जो बाजार जो भरतालो पळय न्हू तो आसा तेचो रॅम्पार बसोवपाचे सो ते आतां तुमचें मान्य जालें। मान्य म्हणजे तेणी आश्वासन दिला की करता म्हणून आठवड्यापर्यंत रिजल्ट फर्दर एक्शन प्रॉब्लम हांव जाणा कित्याक आमी बरीच फाटले 5 वर्सां खबर आसतलें हो हांव आनी फंडांचेर कावन्सिलर पयशे सदांच घेतालो। आयज वेंडर तेच इश्यू खातीर हांगा आयले म्हणून म्हाका तेंच्या वांगडा सीओ कडेन वचून मेळोन दिली हांव गेलो तर सीओक हांवें सांगलें परिस्थिती कितें आसली आज रस्त्यार सारकी बसता गाडी मागीर तेच्या भायर गाडी हाडून लायता दोनी सायडी गाडी पार्क आनी रस्त्यार थंय चलोवंक मेळना थंय गाडी चलोवंक मेळना पूण सीओक आमी रिक्वेस्ट केला परतो रिक्वेस्ट केला की ते वेंडर्सां थंयच्यान काडचे फुटपाथा वयले रस्त्या वयले आनी तो पार्किंग एरिया मार्केट सकयल जे आसा ते तांकां व्हरून घालचे असो रिक्वेस्ट केला हांवें आनी सीओ म्हणून आपल्या MI बी आपूण सगळें करता आनी आपूण एक विजीट दिता अशें म्हणून सांगलां।